बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मगाच्या भावांनो भयणींनो, जेजू सरशी जी कोण येतात ती हर एकली बरी जातात म्हणटा देवाचें उतर. जेजू आमचे मदें हजर जाता. वैज असो वैज जावन ह्या बोपय सक्रामेंतान आमी ताचे सरशी येताव, कित्याक ताचे थावन आमी बरेपण जोडूंक अशें येताव. त्याच सोम्याक आमी ह्या वेळी आमचे मदें स्वागत करुया. गवनू हे कन्नಡ ಗೀತೆ. ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको F10 509 पेज नंबर 99, हिम नंबर F10. ಆರಾಧನೆ ದೇವಾ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ದೇವಾ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. alleluia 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 alleluia. ಕಣ್ಣೀರ ಕಡಲಲ್ಲಿ ಮುಳುಗುವ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಕರ ಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಕಣ್ಣೀರ ಕಡಲಲ್ಲಿ ಮುಳುಗುವ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಕರ ಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಂಕಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ರಕ್ಷಿಸಿದ, ಸಂಕಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಪರಮೋನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಪರಮೋನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. alleluia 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 alleluia. हर एक मुझे पातक दून खान मखा नितळ करून जमाय में गतिर जीव मका फाव केल्लो मुजो सोमी. मुझे बापसाली काळजा बरे करसो मुजो सोमी. सरपिडे शिरेंते सुटका दिवसो मुजो सोमी. त्या सोम्याच्या वरदान करता तका वाखणता तका वंदिता. ಪಾಪದ ಬೇರನ್ನು ನನ್ನಿಂದ ಕಿತ್ತೆಸೆದ ಪಾಪ ವಿಮೋಚಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ಪಾಪದ ಬೇರನ್ನು ನನ್ನಿಂದ ಕಿತ್ತೆಸೆದ ಪಾಪ ವಿಮೋಚಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ರೋಗದ ವೇದನೆಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ, ರೋಗದ ವೇದನೆಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ ಆರೋಗ್ಯದಾಯಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ಆರೋಗ್ಯದಾಯಕನೇ ಆರಾಧನೆ.
ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಹಾಲೆಲೂಯಾ हालेलुया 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 जगोबाचे पत्र अवस्वर 5 14 वळमका अशें सांगता तुमचे मदें कोणी पिडेस्त आसा पवित्र सभेच्या मलगड्यांक तो आपोवंक धाडूं ते येवन ताचे वयर मागूं आनी सोम्याच्या नांवान ताका तेल माखूं भावार्थान केल्ले हे मागणे पिडेस्ताक बरो करतले आनी सोमी ताका परत्यान भलायकी दितलो मोगाच्या भावनो भयणीनो आमचो सोमी आमकां बरी भलायकी दिवंक आशेता आनी त्या पासून ताणें आमकां पवित्र सक्रामेंत दिलेले आसात बो पवित्र येवकरिस्तांत तो खरोच हजर जाता आमचे पासत आनी ताणें केल्लें तें बरें काम तो मुंदरसून व्हरता ताणें आराम केल्लें तें काम ताच्या परगट जिणे वेळार सुमेस्तां बरें करचें तो मुंदरसून व्हरता ताच्या त्या दैवीक स्पर्शाने आमकां हर एकल्यांक तो चलोवन व्हरता आज आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत सोम्याने आमकां दिल्ल्या त्या दैवीक स्पर्शाचो आमी उडास करया कितल्या वर्थ्या रितीन पवित्र सक्रामेंता मुखांतर ताणें आमकां आपडला बरी भलायकी ताणें आमकां दिल्या शांती समाधान ताणें आमकां दिला आमच्या जिविताच्या हर एका परिस्थितींत आमचे संगी रावून ताणें आमकां चलोवन व्हेला ते सोम्याचें वर्थे नांव ताच्या नांवान आसा सुडका आनी सडवण हे आमी अनुभव केला आमच्या जिवितांत तर ह्या वेळार त्या सोम्याच्या पवित्र नांवाक त्या मौलिक नांवाक आमी महिमा दिवन ताका वाखाणया ताका अर्गां दिवया आनी ताच्या त्या बऱ्यापणांत सदांच आमी रावच्याक ताचो आदार मागया गावन हें गीत सोम्याचें नांव पवित्र अमोलीक नांव तें विचित्र नांव मोलादीक सोम्याचें नांव पवित्र आनी बोळादीक आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको C11 5 80 आणि 9 पेज नंबर 89 हिम नंबर C11 सोम्याचे नाव पवित्र मौली सोम्याचे नाव पवित्र मोरे नाव ते विचित नाव मोलादी नाव ते विची नाव मोलादी सोम्याचे नाव पवित्र बोळादी सोम्याचे नाव पवित्र बोळादी
येता सदांच काळीज मोचे, सदा काळीज मुझे, जावं सांजेचे जावं सकाळचे, जावं सांजेचे जावं सकाळचे, सोम्याचे नाव हरसून गायता हांव, सोम्याचे नाव हरसून गायता हांव, सोम्याचे नाव पवित्र मोले, सोम्याचे नाव पवित्र मोले, नाव देवीचीत नाव मोलादी, नाव देवीची नाव मोलादी, सोम्याचे नाव पवित्र बळादे, सोम्याचे नाव पवित्र बळादी. सोम्या सदांच मोजे संगीरा, सोम्या सदा मुझे संगीरा, कस्तनवारान तू म्हाका पाव, कस्तनवारान तू म्हाका पाव, कुरपादी जावंक सगळो तुजो साव, कुरपादी जावंक सगळो तुजो साव, सोम्याचे नाव पवित्र अमोले, सोम्याचे नाव पवित्र अमोले, नाव देवीची नाव मोलादी, नाव देवीची नाव मोलादी, सोम्याचे नाव पवित्र बोळादे, सोम्याचे नाव पवित्र बळादी, सोम्याचे नाव पवित्र बोळादे, सोम्याचे नाव पवित्र बळादी, सोम्याचे नाव पवित्र बोळादे, सोम्याचे नाव पवित्र बळादी. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्घा तुका सोम्या, होगळाप तुका सोम्या, स्तुती तुका सोम्या, महिमा तुका सोम्या, वखंडी तुका सोम्या, आराधन तुका सोम्या. हालेलुया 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 हालेलुया. मोगाच्या भावनो भयणीनो, सामार्काचो वांजेल अवस्वर आमी काडलो जाल्यार थंयसर 50 आनी 6 ओळ. Gospel of Mark chapter 6 verse 56 आमकां अशें सांगता, जंयसर तो गेलो, हळ्ळ्यांनी जावं शहरांनी वा शेताभाटांनी जावं, थंय पिडेस्तांक वाटे सलान हाडून दवरतली आनी ताच्या आंगवस्तुराच्या देगेकपुणी हात लावंक पिडेस्तांक सोड म्हणून ताचे लागीं परततली आनी आपोडलेली ती बरी जातली. मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजूच्या परगट जिन्ने वेळार जेजू सभार कडेन भोंवून वेता आसतना, देवाच्या राजाची बरी खबर परगट करता आसतना कितें लोक करून आसलो, कितें घडटालें थंयसर म्हणलो एकच वाक्यान हांगासर एक विबर दिला. आनी तो विबर आमकां सांगता की जेजू चडशीं साबार जाणां पिडेस्तांक लोक हाडून येतलो आनी जेजून तांकां आपड जाय म्हणून, त्या पिडेस्तांनी जेजूक आपड जाय म्हणून ताचे लागीं विनंती करतली आनी आपोडलेली हरएकली बरी जातली म्हणून. म्हज्या भाव भयणीनो, वांजेलांत आमी ह्या संगते विशयांत वाचता आसतना
थोडे संगती आमकां थंयसर उगडापे जातात, थोडी स्वता सोमी आमकां कळीत करता. पयल्यान पयलें तो आमकां हें सांगता की आमच्या दिसपडत्या जिविताच्या त्या सन्निवेशांत परिस्थितींत सोमी भितर सरूंक आशेता. Jesus enters the ordinary spaces of our lives. सबारपोटी आमी आमच्या मतींत एक चिंताप हाडचें आसा की जेजूचो स्पर्श आमकां जाय जाल्यार तो खंयच्याय एका विचित्र रितीन, एक विशेष रितीन, या विशिश्ट रितीन जाय म्हणून आमी चिंताव. पूण जेजू मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत ज्या रितीन आमी आसाव, आमच्या त्या दिसपडत्या जिविताच्या सन्निवेशांत ल्हान संगती मुखांतर तो आमच्या जिवितांत भितर सरूंक आशेता. आमच्या जिवितांत ताचो स्पर्श आमकां दिवंक आशेता. भगिवन तूं तेरेज जेजूचें ल्हान फूल आमकां सांगता, God works more powerfully in the little way म्हणून. God works more powerfully in the little way. ल्हान जिविताच्या संगतींत ताची ती दैवीक सकत वर्त्या रितीन तो आमकां दाखोवंक आशेता. हें पयलें सत मोगाच्या भाव भयणीनो आमी आमच्या मतींत, आमच्या काळजांत जगोवन दवरूंक जाय. सोम्याच्या स्पर्शाक आमी अत्रेक्त आसतना. दुसरें मोगाचें णव सत आमकां सोमी उगडापे करता की जेदवा ताचें हजारपण आमच्या जिवितांत आमी वळखून घेता, तोवळ थंयसर एक नवो बरवसो आमच्या काळजांत उदेता. Recognition of Jesus awakens hope. केदाळा जेजूचें हजारपण आमच्या जिवितांत आमी वळखून घेना, तोवळ आमच्या जिवितांत बरवशाची मेठां आमकां काडूंक साद जायना. आतां हांवें वाचलें तें देवाचें उतर ताच्या सुरवेर 50 आनी 3 वळां आमी वाचले जाल्यार ते आमकां सांगता, ते गनजरेत गांवाक पावलेल्या वेळार तडीक लागून माचव्या वयले देंवतस लोकान जेजूची वळख धरली म्हणटा देवाचें उतर. लोकान जेजूची वळख धरली. They recognized him. मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत जेजू भितर सरता. आमच्या संगत रावूंक आशेता आसतना ताची आमी वळख धरची भोव गरजेची जावन आसा. सांत आगोस्तीन आमकां सांगता, टू रेकग्नायज क्रायस्ट इज ऑलरेडी टू बिगीन टू बी हील्ड म्हणून. ताका आमी वळखून घेता आसतना, ताका आमी वळखत आसतना आमच्या जिवितांत ताची ती दैवीक सकत वाळोवंक आराम जाता आनी थंयसर बरेपण आमकां विशेश रितीन लाभता. जेजू आमच्या जिवितांत भितर सरता आसतना आमी तटस्थ जावन केदींच रावना, पूण आमच्या जिवितांत मुखार आमी वेठां काडटा. वी नेवर रिमेन पॅसिव बट वी मूव फॉरवर्ड. त्या देखून आमी हर एक बडी मोगाच्या भाव भयणीनो घायेल्ली मनशाक सगळ्या मनशाक कुळयक आमी सोम्या सरशी हाडूंक जाय. वी नीड टू ब्रिंग द वुंडेड ह्युमॅनिटी टू क्रायस्ट. दॅट इज द मिशन ऑफ द चर्च. ते जावन आसा मिसांव पवित्र सभेचें. सोम्या थंय बरेपण जोडच्याक सकट घायेल्ल्या मनशा कुळाक सोम्या सरशी आमी हाडिचे. जशें गेनजरीत त्या गांवांत पिडेस्तांक सोम्या सरशी ताणें हाडले, कित्याक सोम्याक ताणें वळखून घेतलें. तिसरें सत मोगाच्या भाव भयणीनो आज जेजू आमकां सांगता की ती दैवीक सकत जेजू थावन वाळटा, लोकां थावन न्ही. जेजू थावन वाळची ती दैवीक सकत हर एकल्यांक बरें करतले म्हणून पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. Healing does not depend on the worthiness of the people but on the person of Jesus. हे मोगाचें वर्तें आमी समजून घेवंक जाय.
जेजू आमकां हर एकल्यांक ताच्या दैवीक स्पर्शान बरें करूंक आशेता म्हणलें सत आमी समजून घेजे मोगाच्या भाव भयणीनो. हांवें बरें जावंक आशेवच्या की सडीत मापान जेजू आशेता हांवें बरें जायचें म्हणून. आनी ह्या खातीर ताची ती गूण करची सकत तो म्हजें तें सदांच वळोवंक आयतो आसा. पूण ती सकत स्विकार करूंक हांव तयार आसा की हे सवाल म्हज्या मतींत हांवें आटय जाय. बघेवन तूं जुआंव क्रिसॉस्टम आमकां सांगता, Christ did not heal by contact because he needed it. जेजून सबारांक आपण बरें केल्ल्या विशयांत आमी वाचता पळयत पुस्तकांत. आनी जेजून अशें केलें कित्याक ताणें लोकांक आपणजे म्हणून ताका गरज आसली म्हणून न्ही, बट बिकॉज दे नीडेड इट. त्या लोकांक जेजूच्या स्पर्शाची गरज आसली टू अवेकन देयर फेथ. तांचो भावार्थ जीव हाडच्या खातीर जेजू लोकांक आपडटा मोगाच्या भाव भयणीनो. आसोच जेजू ह्या बोपू सक्रामेंतांत आमचे पासत हजार जालोलो आसा आमकां हर एकल्यांक ताच्या स्पर्शान बरें करच्या खातीर. तर त्या जेजूक आमी आजुलो मारया. ताची गूण करची सकत आमचेर दिसपरते वाडच्याक आमी एक ल्हानशें बाळ जावन आमकां सोम्या मुखार दवरया. आनी जेजूक आमी सांगया, तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या. हर एक दीस हर एक घडी तुजी गूण करची सकत सोम्या हांव बघता. तुजें बाळ सोम्या हांव तुजें बाळ. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको E31 पान संको 125 पेज नंबर 125 हिम नंबर E31. तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या. तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या. हर एक दीस हर एक घडी गूण करची सकत बघता. तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या. तुझे बाळ तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या. तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या. हर एक दीस हर एक घडी गूण करची सकत बघता. तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या. सोम्या तूं जावन आसाय वाट, तूं जावन आसाय सत, तूं जावन आसाय जिवीत. म्हज्या सश्यतेला कोणाक पयस करी सुद्दां म्हूण सोम्या तूं सांगता. हांव आयला तुमकां जिवीत दिवच्याक म्हणून अमतो जमपान म्हूण सोम्या तूं आमकां सांगता. ह्या जिविताच्या वाटेर सोम्या आमकां दिसभर तें चलोन वय. तुज्या दैवीक स्पर्शान सोम्या आमकां तूं बरें कर. वाडटा खंय तूं वाडटा खंय सोम्या. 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 हर एक दीस हर एक घडी तूं म्हजे संगी रावो. वाडटा खंय तूं वाडटा खंय सोम्या. हर एक दीस हर एक घडी तूं म्हजे संगी रावो. वाडटा खंय तूं वाडटा खंय सोम्या. तुझे बाळ तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या. सोम्या तुझे बाळ तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या. हर एक दीस हर एक घडी तूं म्हजे संगी रावो. तूं वाडटा खंय सोम्या. हर एक दीस हर एक घडी गूण करची सकत बघता. तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या.
सोम्या आमकां समयाच्या दिसा समर्पण दिता आसतना आमच्या काळजाचे सर्वत्र आमची मागणी ते सवा कितें आसा ते हर एक सोम्या समोर आमी आवडी दवरया. आज आमच्या मध्ये जल्मा दिवस आचरण करच्या आसर आमच्या भाव भयणी पासत प्रत्येक जण आज आमी अर्गां दिता तांकां आमी जल्मा दिसाचे शुभाशय पाठयता. आज जल्मा दिवस आचरण करता ग्लॅडसन बारेट्टो तल्लूरू, थॉमस दल्मेदा मिलाग्रिस बेंगलुरू, कैथरीन नोरोन्ना, फ्रिसिया स्लाविया सल्डाना पलिमार, शनल्का मिनेजिस बँड्रा वेस्ट, सोनिया लोबो कुलशेखर हे आमच्या सर्व भयणीक आमी आयच्या दिसा जे शुभाशय पाठयता. देवाची विस्तार आशिर्वादां तांचेर आयच्या दिसा आमी मागता. आज काजराचो वार्षिक दीस संभ्रमतात जॉन आनी ग्रेटा आरान्ना मुक्का आनी सॅम आनी लवली कुरविला कलिना काजराच्या ह्याच्या दिसाचे उल्हास तांकां पडयत आसतना तांच्या कुटुंबाचेर देवाची आशिर्वादां आज आमी मागया. सांगत आस आज आमकां हांगासर सभासदांनी अर्गां दिवंक सांगलेले आसा तांच्या कुटुंबा जिवितांत तशेंच वैयक्तीक जिवितांत सोम्यान केल्ल्या आसर बरेपणा पासत आज प्रत्येक जण अर्गां दिता. आशेर सामुएल देवाच्या काकुल दिसा अनुभव जाल्ल्या पासत अर्गां दिता. एमिरिटा डिसोजा बरे मायक प्रत्येक जावन अर्गां दिता. तशेंच बरी भलायकी लाभिल्ल्या पासत पर्ल रोजारियो ते बरे भलायके पासत अनिश अर्गां दिता. एक्सिडेंट जावन केल्ल्या पासत तशेंच अर्गां दिता संतोष शिकवेरा 30 आनी 7 वर्सांची सेवा दिवचे भाग ताका फावो केल्ल्या पासत. तशेंच अर्गां पठयता लॉरेन्स पिंटो आनी लॉय आनी ओलिविया सर कुटुंबांत देवान तुला आशिर्वाद पासत तांचे संगी मेळोवन आमी सोम्याक अर्गां दिवया. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू, अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. जाणें आमकां मागोवंक सांगलेलें आसा तांचो आमी प्रत्येक सावनाच्या दिसा उडास करया. आमच्या कुटुंबांनी जी पिडेस्त आसात, दुकान आसात, कश्टांत आसात तांकां समेस्तांक सोम्या समोर आमी दवरया. आमच्या ब्रेस्तरांत हांगासर आराम जावची डिसायपलशिप रिट्रीट इंग्लीश रितीर आसा त्या रितीन भाग घेवच्या आसर आमच्या भाव भयणी पासत मागया. प्रेस्तरांत आयतारा पर्यंत आसची ते रितीर तशेंच हांगासर मुखार जावची सर योजना कितें आसात, आमी आतां घेतली कामां आसात, हर एक सोम्या समोर आमी दवरया. आज प्रत्येक जण आमकां मागोवंक सांगलेलें आसा. स्विटा मेंडोन्सा ताणें HSC एग्जाम बऱ्यान जावच्या पासत ताणें मागणी विचारला. तशेंच 5 जाणां पिडेस्त आसात, आस्पत्रेंत आसात, कामां सोदून आसात, बरो जिनेस संगाती सोदून आसात. तांकां समेस्तांक सोम्याक आमी भेटोवन दिवया. आयकमचें प्रार्थन ये सोम्या, आयकमचें प्रार्थने सोम्या. आमच्या कुटुंबान अंतरल्यान उडास कडून सस्नसो विशय तांकां आमी मागया. आज प्रत्येक जण आमी उडास करता. देवादीन ग्रिसेल्डा डिसोजा पहिल्या वर्साचो उडास. देवादीन क्लॅरन्स पिंटो बेंगलुरू. देवादीन बेर्जुही जोसेफ केटेंचन कुवैट. देवादीन लॉरेन्स डिसोजा. देवादीन आंत वेनेट जोसेफ कटांजिन कुवैट. देवादीन नतालिया. देवादीन जेरोम डिसोजा सुरतकल 5 वर्साचो उडास. देवादीन एलियास डिकॉस्टा लांगार मुडबिद्री 10 वर्साचो उडास. आज आमी करता मनादीक बाप देवादीन वलेरियन फेर्नांडीस आसनसोल डायसिस. उडास आमी करता आज डॉक्टर संध्या स्नेहा प्रभू. देवादीन जेरोम डिसोजा सुरतकल पुलगते तत्म्यासो कुटुंबांतला समेस्ताचो उडास करता. मंगळूर टावन शांती नोरोन्ना आनी कुटुंब मागता आमी देवादीन सेबास्टिन आनी अंतोन मारिया फेर्नांडीस
दुसऱ्या वर्षाचा उडास आमी करता हांव देवा दिन डेनिस डिसोजा कुटुंबांत अंतरल्याचो उडास करता आनी ससनाचो विशय मागता अनिश मागता आमी देवा दिन अनंत नायक आनी जला जाक्षी आनी सरकुटमा सदापता गोली अंगडी तशेंच देवा दिन लुईस लोबो फजीर जे सगळे आमच्या कुटुंबांतल्या सुमेस्तांक सोम्याक समर्पण दिवन ससनाचो विशय तांकां आमी मागया ससनाचो विशय दी तांकां ही सोम्या आनी निरंतर प्रकाश संचे फंकोदी समाधानांत विशय घेवन दीत आमेन सरल्या सुमे सुभावार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानांत विशय घेवन दीत आमेन सोम्याचे बेसांव आतां आमी स्विकार करया Argan tu kasumia Jesu, hoglap tu kasumia Jesu, jai tu kasumia Jesu, hallelujah. मुझे नाव जसिंता हांव बॉम्बे तावन मिरार तो नायला गांवांत म्हाका मूड मेळ्ळे जेजून म्हाका हे आदमेच्या टायम मार ही रेतीर फावो केल्ल्या धन्य देव हांव म्हज्या काळजाच्या काळजांत हांव ताका आर्गां दिता तशेंच चड कश्टान वरात हांव विघ्नांत पिडे शिडेंत म्हाका राखून आमच्या आतां बाय बरी भलायकी दिवन हांगा हाडिल्ल्या खातीर प्रत्येक तरान हांव ताका आर्गां दिता हांगा म्हाका चड अनुभव कितें जालें की म्हळ्यार पद्रापाचो बरें तांणी देवाच्या उतरां जावन काडिल्ली भगवंतपण म्हळ्यार कितें देवाचो मोग म्हळ्यार कितें पवित्र आत्म्याची सकत म्हळ्यार कितें आमी शर्मांव आयकताले आयतारच्या मिसात येताला आमकां ताची परिपूर्ण जाणवाई जायनातली कित्याक म्हळ्यार तांकां त्रास जाताले ते 7 मिनटाच्या शर्मावांत आमकां चड जाणवाई मेळनातली हांगा आमकां भरपूर जाणवाई मेळ्ळी आनी देवाचें उतर आयकूंक आमी आशेताले आनी आमी ताचे थावन आमी लागतले तशेंच आमकां हांगा पाद्रापान आमच्या घरा बरी बरें जेवण बरी रुमां न्हांवंक उदक सर सवलती आमकां फावो केल्यात तशेंच कोण रेतेर करिनात तुमी सकाळी येया आनी ताचो तुमी फायदो जोडा पूण आमी मागता आर्गां तुका सोमयें Praise the Lord. हांव म्हजें नांव रिटा लोबो हांव कारकोलतावन आयल्या आनीक म्हजी भलायकी मस्त बरी नातली हांगा येवच्या भशेन जावनातलें म्हाका म्हजे बॅग आनी कान घेवंक म्हाका जायनातलें हात पांय कामताले आमकां थंय थावन बसार येवचें आनी बसार थावन हांगा देवाचें कोडयाल देवाचें थंय थावन हांगा येवचें अशें बस बदली करूंक आमकां कश्ट जाताले हांव आनी म्हजो घोव आयल्या म्हज्या घोवाक हुशार ना तशें आमी बॅग आनी कान घेवन येवंक आमकां जायना तरी देवान आमकां बॉल आनी घटाय दिला तशें जाल्ल्यान आमी येवन हांगा येवन पावल्या ही म्हजी दुसरी रिट्रीट हांव लास्ट विकांत आयिल्ली हांव रिट्रीटाक तशें देवाक आर्गां दिवंक परत्यान हांव आयिल्ली आमी दोगांय आयिल्ल्या घोव आनी बायल आमकां देवान मस्त भलायकी दिल्या अशें आनी म्हाका हार्टाचे प्रॉब्लम आसा म्हाका आतां अशें भोगता म्हाका खंय पिडा ना आनीक हांव डॉक्टरा कुशीन गेल्यार स्कॅनिंग केल्यार स्कॅनिंग मेळचें ना अशें जावन हांव चिंता म्हाका देवान तितलें हें धैर्य दिलां म्हाका हार्ट प्रॉब्लम ना म्हूण हांव सांगता अशें हांव देवाक हांव आर्गां दिता आनी Argan tuka Jesu, hoglap tuka Jesu, jai tuka Jesu, hallelujah, hosanna, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Boy आमचो दानी आतां उलयता पळय. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हांवें कितें सांगचें देवाच्या देवाक होगळून जावन दी म्हणून हांव मागता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आमी हांगा येवचे पयलें आमी हे रितेर करूंक चिंतून येतलें हांवें आनी म्हज्या बायलेन आमकां एक लास्ट मंथ एंडार एक फंक्शन आसलें मँगलोरांत त्या मँगलोर फंक्शनाक टिकेट आनी बूक केली ट्रेन टिकेट आनी पुराय वयचें रेडी आसलें पूण खंयच्याय कारणाक म्हाका गोतो ना कितच्या कारणाक म्हणून आमी तें ट्रेन टिकेट कॅन्सल केलें आनी तें फंक्शनाचें कॅन्सल केलें ताज्या उपरांत 3 दिसांनी म्हज्या बायलान म्हळ्यार आमी रित्या कशें मुल्कीन तें म्हणून ताणें ताजी भलायकी बरी ना म्हणून सांगून आमी तें कॅन्सल केल्लें पूण देवाचें मांडावळ दुसरी आसली आमकां हें रीत फावो केलें
देखून हांव देवाक मस्त आर्गां दितां. अर्गां जेसू होगलाप जेसू जय जेसू हालेलुया. तुझ्या नावाने पत्नीच्या नावाने गाव. म्हजें नांव क्लिफोर्ड लोबो आनी म्हजे बायलेचें नांव शार्लेट लोबो म्हणून. मागीर ह्या थोड्या दिसांनी हांव सदांय मिसाक येता, पूण थोड्या म्हयन्यांनी हांव म्हजें पर्सनल मागणें हांवें सांडलें. म्हाका सकाळीं उठोन 4:30 उठोन म्हजी मागणें करतालो 1 वर. पूण ह्या दिसांनी म्हाका जाग जायनासली त्या वेळार. मिसाक वचूंक तयारी जावन येता, पूण म्हजें मागणें सांडलें हांवें. कित्याक सांडलें म्हाका गोतना, म्हाका देवन सर म्हाका सोडिनातलो. पूण हांगा आयिल्ल्या त्या दिसता न्हू हांवें सकाळीं मागणें करूंक सुरू केलां. हालेलुया. अर्गां जेसू होगलाप जेसू जय जेसू हालेलुया. आचार्यांचें म्हणून दिसता म्हाका. आनी मस्त तरांनी देवान म्हाका उपकार केला. हांवें सांगूंक गेल्यार मस्त आसा. देखून हांव सांगना, देवान हर एक घडयेक म्हाका बेसांव दिलां. देखून हांव त्या अर्गां दितां. गीत नंबर ये 16, ये 16. संतोषान वेदी भोवती सोम्या आयल्या, तुझ्या उपकारा कर गांधिता. बलिदान भेटो च्या पुढे सरता, सोम्या घाल तुझे बेसन. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देव बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगाच्या भावानो भयणीनो, जेजू वैजांचो वैज आमकां बरी भलायकी दिवंक आशेता. बो पवित्र येवकरिस्ताच्या बलिदानाक आमी सांगाता मेळटा आसतना तेच बऱ्या भलायकेचें काम तो आमचे ते मुंदरसून व्हरता. आमची अस्कत काय आमचें उणेपण, आमची पिडाशिडा, आमची कंत बेजाराय कितें आमच्या जिवितांत आसा ताका आमी भेटोवन दिल्ल्या वेळार तो आमकां खरो विशेव दिता. तोच विशेव आमी जोडच्याक आमची काळजां, आमची मनां ह्या वेळी आमी आयती करया. आमचे त्यासलें उणेपण वळखून घेवन ताच्या बोक्सांनी मागोवन ह्या पवित्र बलिदानांत फवत बरी वांटो घेवच्याक आमी तयार जावया. काळजांत हांव दूख धरतल्या बोक्सांनी दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकुतकर, सोम्या काकुतकर, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलोय. क्रिस्ता काकुतकर, क्रिस्ता काकुतकर. आमचे बसोत विनंती करच्याक तूं देव बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकुतकर, सोम्या काकुतकर. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या देवा, प्रमाणीक आनी सदा काळजांनी तूं रावताय म्हणून तुवें आमकां भास दिलाय. तुका फावत असलें बिडार आमी जावच्याक तुज्या कुशे प्रमाणे जियोंक आमकां आधार दी. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. रायाच्या पहिल्या पुस्तकांतले वाचप. उपरांत सलमोन सरस्पराच्या सोल्ल्याची पेट दाविदाच्या शारांतून म्हणजे सियोनांतून हाडचे खातीर इस्रायलाच्या मलगड्यांक, सर कुळयांच्या फुडाऱ्यांक आनी इस्रायलाच्या घराण्याच्या मुखेल्यांक आपणाशी जेरुसलेमाक आपयले. येतानी म्हयन्यांत म्हणजे 7व्या म्हयन्यांत उत्सवाच्या संदर्भार सर इस्रायलीचे सलमावराया मुखार एकठांय जाले. इस्रायलाचे सर मलगडे आयले तेन्ना याजकांनी सोल्लेपेट घेतली. तांणी ती जमत तंबू आनी तंबांतल्या सर वस्तू सोमे वयर व्हांवून व्हेली.
हें सगळें याजकांनी आनी लेवितांनी वावयलें. सलमाव रायान आनी ताचे सवय सोल्या पेट्या मुखार एकठांय जाल्यार इस्रायलाच्या सर समुदायान अगणित संख्येन बकऱ्यांची आनी पाड्यांची बली भेटयली. याजकांनी सरस्पराच्या सोल्याची पेट हाडून मंदिराच्या गर्भगृहांत म्हणजे परम पवित्र स्थानांत केरुबांच्या पाकाट्या दवरली. केरुबांचे पाकाटे वयर उसरिल्ले आसले. ते पेट आनी तिचे दांडे वयल्यान दमताले. पेटेन फातरांच्यो 2 फळयो सोडून हेर कांयच नासलें. इस्रायल प्रजा इजिप्तांतली भायर सरल्या उपरांत सरस्प्रांतचे कडेन एक सल्लो केलो. तेन्ना मोयजेन होरेब पर्वताचेर ह्यो फळयो ते पेटेन दवरिल्ल्यो. याजक परम पवित्र स्थानांतून भायर सरतस खूब सरस्वराच्या मंदिरांत भरलें. कुपाक लागून याजकांक थंय रावून सेवा करूंक जालें ना. कित्याक सरस्वराच्या मंदिरांत सरस्पराचो प्रताप बरो नासलो. तेन्ना सलमान म्हळें, सरस्परान खाळक्या कुपांत वस्ती करूंक निश्चय केला. हांवें तुजे खातीर एक भव्य घर बांदलां. ससना तुजे पासत एक निवास. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुज्या विशेवाच्या जाग्याक वयर चड सरस्परा. तुज्या विशेवाच्या जाग्याक वयर चड सर्वेस्परा. इफ्रातांत आर्क पेट आसा म्हूण आमी आयकल्लें. यारीमच्या मैदानार ती आमकां मेळ्ळी. येया, तो बिडार करता त्या मंदिरांत आमी या. ताच्या पांयाचे मुणये मुखार सरपडुया. श्लोक. तुज्या विशेवाच्या जाग्याक वयर चड सरस्परा. वयर चड सरस्परा. तुज्या विशेवाच्या जाग्याक चड. तूं तुज्या पदवेच्या आर्क पेटे सवय सोडून वस. तुजे याजक पवित्रपण म्हणटात तें वस्तूर न्हेसूं. तुजे भक्त आनंदाची बोब उठोवं. दावीद तुज्या सेवकाच्या मोगा खातीर तुज्या मागलेल्या काडून उडय नाका. श्लोक. तुज्या विशेवाच्या जाग्याक वयर चड सरस्परा. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. जेजू देवाच्या राजाची बरी खबर गाजयत आनी लोकां मदली सर तरांची पिडा शिडा गूण करीत वेतालो. Alleluia, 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 Alleluia. परगडच्या खातीर म्हजे वंटणी काळीज नितळ कर. सर्वेस पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. पेले तडीक उतरतस जेजू आनी ताचे शिस गनेजरेत गांवाक पावले. तडीक लागून मास्व्या वयले देंवतस लोकांन जेजूची वळख धरली आनी लोक सगळ्या गांवांत थंय हांगा वचोन तो खंय आसा तें आयकोन पिडेस्तांक तांच्या अंथुळणा समेत उखलून व्हरूंक लागलो. जंयसर तो गेलो हळड्यांनी जावं शहरांनी वा शेताबाटांनी जावं थंय पिडेस्तांक वाटे सलान हाडून दवरलीं आनी तांच्या आंग वस्तुराचे देगेकपणी आत लावंक पिडेस्तांक सोड म्हणून ताचे लागीं पोरातेलीं आनी आपडलेलीं तीं बरीं जातलीं. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावांनो भयणीनो, जेजूक आपडलेली या जेजून आपडलेली हर एकली बरी जातली. जेजू 2025 वर्सां आदी ह्या संवसारांत आसतना लोकांक तो एक अवकाश आसलो ताका आपडूंक वा जेजून तांकां आपडूंक. पूण आज आमकां त्यास जेजूक आपडूंक ह्या जेजून आमकां आपडूंक साध्य आसा गी म्हळ्यार त्या सवालाक जाप पवित्र सभेची शिकवण आमकां अशी दिता. The touch of Jesus becomes a sacramental sign today, a visible gesture through which invisible grace is communicated. आज पवित्र सभा आमकां सांगता की 2025 वर्सां आदी
जशे जेजू लोकांक आपोवन ह्या लोकांनी जेजूक आपोवन बरेपण तांणी जोडलेलें तेंच बरेपण आज सक्रामेंता मुखांतर तसो जेजू आमचे तें करून आसा. पवित्र एवकरिस्ता मुखांतर जेजू आमकां आपडटा आनी आमी ताका आपडूंक तो आमकां अवकाश करून दिता. पवित्र कुमसराच्या सक्रामेंता मुखांतर आमची पापसाल्लीं काळजां कितें आसात ते तो बरें करता आनी आमचे घाई तो बांदता. ताजे ते एक नवें जिवीत जिवचे भाग तो आमकां फोव करता. पिडेस्ताच्या मागणी त्या सक्रामेंता मुखांतर आमचे ते कितें कुडी आत्म्याच्या भलायकेक उणेपण आसा तें तो संपूर्ण करता. मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू आमकां हर एकल्यांक सक्रामेंता मुखांतर आज आपडूंक शकता. हें सत आमी वळखून घेतलां गी. आज आमकां समय विचारूंक जाय, कितलेशे फावटी मिसाच्या बलिदानांत हांव भागीदार जाता. जेजूचो तो दैवीक स्पर्श त्या मिसाच्या बलिदानांत हांव स्विकार करता गी. कितलेशे फावटी कुमसराचो सक्रामेंत हांव गेल्ल्या वता थंयसर त्या सक्रामेंतांत जेजून म्हाका आपोवन म्हजे हर एक घाय बांदून म्हाका गूण करची ती सकत हांव अनुभव करता गी. हर एका वायटाचे जैत व्हरून सोम्याच्या महिमे खातीर जिवचे तें भाग त्या सक्रामेंता मुखांत ताणें म्हाका फोव केल्लें तें हांव जोडून घेता गी. म्हाकाच्या भाव भयणीनो, आमकां थोडे पटी सक्रामेंत सदांचे सवयेचे जातात आनी ह्या वरवीं जें कितें महत्व सक्रामेंताचें आसा तें आमी खरेपणी पळयना. आज ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार हर एका सक्रामेंतांत सोम्याचो स्पर्श आमी जोडून सोम्या तें बरेपण जोडून जिवच्याक प्रत्येक जावन सोम्याचो आदार आमी मागया. गीत नंबर C21 C21. भुंडोवानी वाईन हाडून आयल्या स्वीकार कर बापा. आमकां सामी आस्तू कारिता स्वीकार कर बापा. जेजू क्रिस्ताक तुझ्या पुता आमकां तुवें दिलो. आमी दिवच्या आमकांच पेल्या आदार तुजो पाट. म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी भेटोवचें बलिदान ह्या उंड्या वयना सोवें आमच्या सवत्या सावांनी आमच्या गरजा सोवें आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां मागया. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयसेच्या आदाबाक सर्वेस्पर म्हणून घे. सर्वेस्परा ह्या भेटोवणे वरवीं आमची काळजां नितळ निर्मळ जावं, आमच्या जिणेची साल नवी जावं आनी तुजी खुशी पाळूंक आमकां घटाय मेळो आनी ह्या परी सर्गेचें इनाम आमी जोडूंक पावो. हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक वळ तुवें रचलें. ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा. पृथ्वीमेर तुका वाकणटा तारान मेळ्ळेली तुजी परजा आनी सर्गार एका काळजान तुका दिन वाजता तुज्या सांता भक्ताची सभा. देखून सगळ्या देवदूता संगाती संतोषोन आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र पवित्र
दळबारांचो सर्वेस तूं सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान उसगी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय उसगी तुका जय जय. बापा कुरस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झरे तुज्या पवित्रत्म्यांत हाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका देन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूंची. तेच परी जवान जातस ताणें खाल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचे हें रगत पातकांचे बक्षाने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत ते वारवतले हे म्हज्या उडासा करात. Pavartaso gut pergatuya जेजू मेलो जेजू जीवन झाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करतांव आनी जिविताचो वंडो आनी सर्वनेची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागतांव. सर्वेस्परा क्या प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या बगेवन बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकळोत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. ओंकार मरिये देवाचे माया संगती भगवान धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखात आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणांत सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोम्यान आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाक उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवारे. सर्वेस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतली आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें बरवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदारका कोलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्या रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हणय आनी आज हांगासर कुटुंब जावन जमलेले आमकां सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दितां. आमच्या पातकांचेर न्हय सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर
आनी तुज्या मोगान सदांच रावंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घालय. तुजे कुशे प्रमाणे आम्हा समेस्तांक शांती समाधान देणे एकवटान सांबाळ, जो जेताय आनी राजवोर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. मोगा सो एकवट असो गुत जावन सोम्याची शांती एकामेकां पाठोवया. क्रिस्ताची शांती तुमकां. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. आमचे ते सत्य आनी केस्तारी नसा पण आमच्या आत्म्याक कुठीक मतीक भलायकेन वकासा. पळय आमचो समी जेजू क्रिस्त आमचे पासत संवसार येवन खुर्सार म्हणून आमकां जिवीत दिल्लो. पवित्र सक्रामेंता मुखांतर आमकां आपडूंक आशेवसो. हिची देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शिळेत एकवटा रावचे आमी सर्व सुभागी. सोम्या फवना म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. गीत नंबर E20 E20. काळजांताच्या स्वादीक जेजू तुका वंदिता. भक्तीपणी तुका जेजू हरसून अर्गां दिता. मेजूंक जावचें ना तुजें स्वरूप राखताय म्हाका सदां तूं मोगा. भक्तीन मागता हांव जामून तूं बुदा. जीवन मुजें धन्या कर नंद. प्रार्थुया. सर्गींच्या आमच्या मोगाळ बापा, सर्गींच्या सुवादीक जेवणान आमचे बुकेल्ले आत्मे तुवें दादोशी केल्याय. आमचो खरो जीव सांबाळता तें पोसन आमी सदांखाळ आशेवंक तूं निर्मी. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. सरपोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमेन. वसोन येयात क्रिस्ताच्या मोगान शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. तुका सोम्या हांव वर्गां दिता. तुजी विचित्रत्यांनी याळता. तुजो दैवीक मोग प्रगट करता. तुका सदां सरसून आवडटा. अर्गां तुका कुरपे सागोरा. प्रणाम तुका ये जीवदातारा. रस्तार तूं रस्ता हांव. तुजे नांव पवी जावं सोम्या हांव वर्गां दिता. तुजी विचित्रत्यांनी याळता. तुजो दैवीक मोग प्रगट करता. तुका सदां सरसून आवडटा. मोगाळ पुता सोबे हांव क्वार मोरी. आशीर्वादी आमकां. भगवान क्रिस्ताचे कृपेन निरो आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांते बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.